आमचो तूं मोग करताय आमचे मोतेची सूख धाडटाय हो मोग ओळखून तीन वाजताकून आपले जिवीत तुका भेटून तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगून चालता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगून चालता. अपुर्बायेच्या मुगाळ बाबा बुण्यानो तुमकां सगल्यांक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत माय मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जो आसा जो आसलो आनी जो सदांच आसतलो त्या बो मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. अपुर्बायेच्या मुगाळ बाबा बुण्यानो आयज पवित्र सभा सगळ्या संता भक्तांची दोबाची परब संभ्रमता. तुका आनी म्हाका देव भाग्यवंतपणाचें जिवीत जियोंक आनी हे भाग्यवंतपणाचें मुकूट जोडोवंक उलो मारता जाल्यार आमच्या जिविताच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत हे भाग्यवंतपणाचें जिवीत जियोंक करपा मोखिया. आनी जायती पावटी भाग्यवंताची मनशां आमी जावंक ना असल्यांनी सगळ्या ल्हान पातकाची दूख धरून बोगसणी मागुया. हांव पातकी सोरपडवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मना चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सुद्दां सांकवार मरेक सगळ्या देवताक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करातून प्रार्थून मागता. सोर पडवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकलूत कोर. un sorgi ani shanti tasha ista samsari sorves pora deva sorgi charaya sorpodve dardeva baba ami tuka namaskar korta ami tuka din vasta तुझ्या तोर वैभवा पासोन आमी तुका वाकांटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाचे इश्टेले तूं संसाराचे पाप काढाय आमची काकूट तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र
eklos tu ईश्वर, eklos tu परमेश्वर. प्रार्थूया. हे आयचे पवित्र मिसाची भेट भेटयता सोजा फेर्नांडीस एन्क्लेव ह्या कॉपरेटिव्हांतून रावतल्या सगळ्या भावा भयणी तांच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासुया आनी जाय तो आशिर्वाद आनी एकवट तांचे मदें आसूं म्हूण मागुया. सोद पदवेदारणी सासनाच्या देवा, सगळ्या तुज्या भोगतांक तुवें दिल्ले जोयत एकाच दिसा सोमरंबूंक आनी आज जोयता पासो तुका वाखाणूंक आमी आज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या आमच्या जोयतीवोन भावा भयणां मुखार घालून हे प्रार्थना आमी विस्वासान करता. स्वर्गीतांच्या सांगाता आमी तुका वाखाणूंक पावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याचे सुबा कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विस्वाशी सांबाळ. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. प्रोकासनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुआवान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेती सान येता तो पळयलो. ज्या चोगा देवदूतां संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिली आसली, ताणें तांकां व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकराच्या कोपलार एक शिक्को आमी मारीसोर तुमी संवसाराक वो सोमदिराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुतादुवाच्या सगळ्या कुडांतली 144,000. हे जातूच कोणाच्यानूच मेजू नजो तसली एक बोव व्हड लोकांची उरपूंच हांवें पळयली. सगळ्या देशांचो, कुडांचो, पोरजांचो आनी भासांचो तो लोक दोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवसना आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटाली, शिवासोनार बसलोल्या आमच्या देवाक आनी तोशें मेंढऱ्यांक जोय. शिवासोणाक जाणट्यांक आनी 4 जिव्या रोचना भोंवती आसले ते सगळे देवदूत सोदरे मुखार सोरपोट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें, आमेन. वाखाणणी, मोहिमा, जाणविकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बोल आमच्या देवाक सासनाच्या सासनाक. आमेन. जाणट्यांतल्यान एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, दोवे न्हेसल्यात ती कोण आनी खूंयतावन ती आयल्यांत? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा, तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर दुमाड्यांतलो सोलामती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी दोवी केल्यांत. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगलीं, संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक. ताणेंच प्रितूम दोर्या वयर मांडल्या.
ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या. जबाब: असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सोर्बेस्पोराच्या दोंगरार कोणाक चडूं मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोल हातांचो आनी निर्मोल काळजाचो, जो हलक्या पोलक्या वस्तूंक लोबडो ना, तसल्याच मनशांक. जबाब: असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सोर्बेस्पोराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणणारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेतात, जाकोबाच्या देवा. जबाब: असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. बागिवोन जुवांवाचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केली. कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका ओळखून ना देखून संवसार आमकांय ओळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो, आतांच जावन आमी देवाचीं भुरगीं. पूण फुडाराक आमी कितें जातोल्यांव तें आजून पर्यान उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातोलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातोल्यांव. कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतल्यांव हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेल शुद्ध तशी ताचेर हो बोरवासो दवरून आसात ती सोगलीं आपुणूय निर्मोलपणान जियेतात. देवाचें उतर हें. उद्गार. उद्गाराक सगळीं बरी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. कोश्टतोल्यानो तुमी, बार व्हरतोल्यानो तुमी, मोजेशीं येयात तुमी सोगलीं. हांव एकलोच सोगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. लोकाच्यो उरपूंची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शिस्त ताचे सरशी आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब ती सुबागी, सोर्गींचे राज तांचें. शांत ती सुबागी, प्रितूम तांचे दायज. रुदोन करता ती सुबागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुबागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दोयाळ ती सुबागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितोळ ती सुबागी, ती देवाक पळयतली. सवस्ताय करतात ती सुबागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसता ती सुबागी, सोर्गींचे राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी सगळ्या जिन्साचे वायट तुमचे आड उलयतूय, तेन्ना तुमी सुबागी. खुशाल आनी संतोश भरीत जायात, स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. फकान
दिसतात. अपुरबायेच्या मुखार बाबा भयणेनो, आयज पवित्र सभा संता भक्तांचे सगळ्या संता भक्ताची दोबाजीक परब संभ्रमता, ऑल सेंट्स डे. सोत मानता हे मागणे आमी उच्चारतना आमी म्हणटा भक्तांचो एकठार, कम्युनियन ऑफ सेंट्स, भक्तांचो एकठार. आनी भक्तांचो एकठार म्हणटना पयले सुद्दां आमच्या मनांत उगडास येता पवित्र सभा, द चर्च. पवित्र सभा आमी वाटसूर पवित्र सभा, मिलिटंट चर्च, द पिलग्रिम चर्च ह्या उतरां आमी उलो मारता. वाटसूर पवित्र सभा आमी सगळीं एक यात्रेकारां आमी चलता, तूं आनी हांव. द ट्रायम्फंट चर्च, जोयती भोवन जाल्ली पवित्र सभा आनी कोण ती सगळ्या सांता भक्तांची परब संभ्रमतारा ती बाबा भयणी जी मरून गेल्यांत स्वर्गार देवा मुखार आसात, द ट्रायम्फंट चर्च ती. आनी तिसरे सुवातेर कोश्टोवतली पवित्र सभा, द सफरींग चर्च, जी बाबा भयणी पुर्गतुरींत आसात आनी जांकां आमच्या मागण्यांची गरज, सगळीं मेलोली बाबा भयणी जांकां आमची मागण्यांची गरज. आनी फाल्यांच्या दिसा ज्या बाबा भयणां खातीर आमी मागतले, आत्म्या खातीर मागतले ती पवित्र सभा. आनी जेन्ना आमी म्हणटा द कम्युनियन ऑफ सेंट्स, देवान आमकां पवित्र जावंकलो मारला आनी आमची पवित्र सभा आमकां शिकयता, वॅटिकन सेकंड आमकां शिकयता होलीनेस इज वन अँड ऑल आर कॉल्ड टू बी होली. पवित्रतायेचें जिवीत एकूच आनी आमकां सगल्यांक पवित्रतायेचें जिवीत जियोंक उलो. म्हाका एक यादनी कसो, तुमी लौकीक बाबा भयणी कशी तुमच्या बेसांतल्यान तुमी पवित्रतायेचें जिवीत जियोंक फावो. कोण काय ती भाग्यवान मनशां जी मरून गेल्यांत, जांची परब आयज पवित्र सभा मनयता. आमच्या सेवा धर्मांत नदर मारतना दर दिसा खंयच्या ना खंयच्या भाग्यवंताची परब आमी संभ्रमता. भाग्यवंत आंतोन, भाग्यवंत साबेस्त्यांव, भाग्यवंत फिलीप, फ्रांसीस शावेर, पांच जुजेवाज. फिरगोजीन वावर करतना वस्तुरी ती जाणटी वस्तुरी मीस जाले उपरांत म्हाका घेवन परबी दिताली. फादर तुगे शर्मा बरो जालो, म्हाका जाय ते पडे बरें उतर दिताले. जाणटी वस्तुरी ती, गरीब ती, पूण तेचें जिवीत भाग्यवंतपणाचें जिवीत. ल्हानतावन कोश्टी वावर करून आयलोली. लग्न जाल्या उपरांत गोरकार बेबदो सोरोप येतालो. तेका भुरगीं तिका, ह्या भुरग्यांक ल्हानांतलें व्हड करूंक जाय तो वावर तिणें केलो. भाजी रोयताली, सकाळीं 3-4 उठून आपल्या पोरसांत वचून भाजी कातरून मडगांव वचून भाजी विकताली. आनी तरेन ह्यो तरेन आपलो घोराबो बांदून हाडलो. आपल्या तेगा भुरग्यांक ल्हानांतलें व्हड केलें. आनीक दीस तिणें म्हाका म्हणलें, फादर म्हजे खातीर माग, तुज्या मागण्या वरवीं हांव सांज जातली, भाग्यवंतपण जोडटली. आनी तेन्ना म्हज्या मनांत विचार आयलो, मागता आमी एकामेका लागपासत. पूण हांवें तिका सांगलें, म्हज्या मागण्या वरवीं तें सोड, पूण तुज्या कोरण्या वरवीं आनी तुज्या कर्तुत्वा वरवीं तुवें भाग्यवंतपणाचें जिवीत जोडून घेतलें. यू आर ऑलरेडी अ सेंट. कांय वर्सां उपरांत तिका कॅन्सराची पिडा जाली आनी बाबडी मेली. भाग्यवंतपणाची वस्तुरी आनी हें भाग्यवंतपणाचें जिवीत देव तुका आनी म्हाका फावो करता. कोण ती भाग्यवंतपणाची मनशां जांची परब आमी संभ्रमता? ही ती बाबा भयणी. जावं येता तुमची शापाय शामाय जी ह्या संवसारांत जियेली, भाग्यवंतपणाचें जिवीत ती जियेली, भावार्थाची मनशां जाली आनी आयज स्वर्गा राज्यांत ती देवाक रूप पळयतात. आनी ह्या खातीर आयच्या दिसा तुका आनी म्हाका एकूच उलो,
तांचे देखीन आमचे भाग्यवानपण जोडूंक अदीक आनी अदीक आमी भाग्यवानपणाची मनशां जावंक आनी ह्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपान नदर मारतना प्रकाशनेच्या पुस्तकांत वाचप थंय भाग्यवान जुआंव म्हणटा हांवें जुआंवान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेंत दितावन येता तो पळयलो. शिक्को घेवन स्टॅम्प तुमी कचेरींत येतात न्ही सर्टिफिकेट व्हरूंक आनी जरी तरी त्या सर्टिफिकेटीन स्टॅम्प ना जाल्यार इट इज नॉट वॅलीड. सरकारीन कचेरींत परत धाडटलो तुमकां आरे इट इज नॉट वॅलीड. स्टॅम्प आसूंक जाय. तुका आनी म्हाकाय एक स्टॅम्प घातला आनी ह्या खातीर आमी नोदो आमच्या मनान दवरया की हे पवित्रतायेचें जिवीत देवूच आमकां दिता. हें देवाची आमकां एक व्हड देणें. आमी बावतिजम घेतलो तेन्ना तें पवित्रतायेचें जिवीत देवान आमकां दिलें. आमच्या मूळ पातकांतलें आमकां धुवन काडून देवान आमकां पवित्र केलें आनी हो क्रिस्ती भावार्थाचो शिक्को आमचेर मारला. आनी दर दिसा आमी यात्रा ताणपी पवित्र सभा ह्याच भावार्थान आमी जियेता. परतून आयच्या पयल्या वाचपान नदर मारतना धवी आंग वस्त्रां न्हेसतली बाबा भयणी जे पवित्रतायेचें जिवीत तांकां फावो जाल्लें बावतिजमा वरवीं तेंच जिवीत तांणी सांबाळ्ळां. भावार्थाक ती गोट रावल्यात. दुसऱ्या वाचपान नदर मारतना जो आसा जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हांव असो भाग्यवान जुआंव आपले चिटीन पळयत आमकां सांगता. जे तरेन देवाक तुमी वळखला देवाक पळयला त्याच देवाक एक दीस तुमी अणभवूंक पावतले हांव. आनी हें जावन आसा देवाचें एक व्हडल्यांतलें व्हडलें देणें जें तुका आनी म्हाका जरूर फावो जातलें. आनी ह्या खातीर हें पवित्रतायेचें जिवीत जें देवान तुका आनी म्हाका दिलां हें कुरपेचें आंग वस्त्र हें जिवीत आमी जियोंक जाय. हें कुरप आमी सांबाळूंक जाय. तें आमी होगडावंक फावो न्हय. जावं आमच्या जिविताच्या त्रासांतल्यान आमच्या कश्टांतल्यान आमी जैतिवंत पवित्र सभा जावंक जाय. आनी कशे भाशेन आमी जातले हांव आयच्या शुभ वर्तमानांत तुका आनी म्हाका जाय तो आदार आनी सांगात शिकोवन भाग्य आमी जावया. भाग्य आमी जावया. कोणा मुखार लोकां मुखार ना पूण देवा मुखार. आनी ह्या खातीर जेजू आपल्या शिसांक शिकयता अधिकार आसलेल्या परी. मातयो आमकां सांगता की जेजू लोकांक उरपणचीक पळोवन दोंगरार गेलो. थंय तो बसलो आनी आपल्या शिसांक ताणें शिकोवन दिली. जेजू देव जेजू गुरुजी जेजू शिकयता आनी कितें शिकयता खुशे मनान गरीब ती सुबागी. जाणा जावन जो मनीस गरीब जाता तो सुबागी. गरीब तो सुबागी. गरीब तो सुबागी. संवसारी नदरेन नदर म्हणल्यार गरीब तो सुबागी न्ही. इज नॉट ब्लेसेड. जेवंक जेवण ना रावंक सारकें घर ना न्हेसूंक कपडे ना. पूण कोण तो सुबागी जाणा जावन जो मनीस गरीब जाता दुसऱ्यां खातीर सर्गींच्या राजा खातीर खरेंच देवाचें राज तांचें. आनी होय मोगाळ भावा भयणानो म्हज्या जिवितान नदर मारतना पवित्र सभेक आदार दितली जायतीच दुबळी भावा भयणी. आमी जाणा न्ही पास्काच्या वेळार आमी घोराब्याचेर आशिर्वाद घालूंक वेता पास्कल ब्लेसिंग आनी तेन्ना बाबा भयणी दितात. आनी आमचो कायदो आसा टू टेक 50 रुपीज. घडना ताणें कांय दिवचें न्हय अशें पवित्र सभा शिकयता. हांव आनी म्हजे बरोबर आसलो तसो सिमनारिस्त आमी दोगूय गेले. आमी जेन्ना घोराब्याचेर आशिर्वाद घातले तेन्ना एके झोपडी इट वॉज अ हाट त्या झोपडेंत आमी भितर सरले. विधवा ऑस्टेरिटी. एकलोच भुरगो तिका 4थ्या वर्गांत शिकतालो म्हजो ऑल्टर सवर. आनी जेन्ना एनवलपान घालून तिणें दिलें दान तेचें नांव बरोवंक पडटालें. तिणें दिलोले 500 रुपया. 500. हांव थोटाकलो कित्याक घोडे 5 वर्सां आदीं ही घडणी. हांव थोटाकलो कित्याक हे 500 रुपया
तिका घोडे एका दिसाचो 2 दिसाचें वावराचो इनाम जायत. पूण आपल्या लागीं जें कितें उणें आसलें तें तिणें दिलें, सगळें तिणें दिलें. आनीक एक हांव मायणेचे फिरगोचेन बोर्डींग इन्चार्ज जालो, सिमनारे जालो तेन्ना एक आवय आयली, फादर हें डोनेशन इगोजीक. हांवें सांगलें नाका, तुज्या पुताक दी, कित्याक तिका घरकार नासलो. ना तुज्या पुताक ना, म्हाका देवाक कितेंय दिवंक जाय. ही पवित्र सभा आयज जोरी तरी जिवाळ आसा जाल्यार ह्या दुबळ्या धाकट्या भाव भयणांचे खातीर, कित्याक ती तांकांच चिमटो काडून पवित्र सभेक दिता. आनी कोण ती भाव भयणी खुशे मनान गरीब जाता ती भावा भयणी. स्वर्गींचे राज तांचे. उपरांत आमकां मेवता शांती सुभागी, रुदोन करता ती सुभागी, प्रमाणीकपणाक ताणयतात आनी बुकयतात ती सुभागी, दयाळ ती सुभागी, काळजां नितोळ ती सुभागी, सोवस्काय करता ती सुभागी, प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसता ती सुभागी. संवसारी नदरेन ही मनशां सुभागी न्हय, पूण देवाचे नदरेन ही मनशां सुभागी. आनी ह्या खातीर मोगाळ भावा भयणानो, आमी देवा मुखार सुभागी जावया, न्हय मनशां मुखार. कितलें आमी जिवीत जियेयत, एक दीस ना एक दीस आमी सगळीं मरतलीं. हांव इट इज अ बिटर ट्रूथ. एक दीस ना आमी एक दीस सगळीं आमी मरतले. हांव कसलें नांव कसली डिग्री आमी जोडीत, पूण सगळें आमचें काबार जातलें. त्याच फोंडांत आमी वेतले. हांव आनी ह्या खातीर स्वर्गींचें राज जोडूंक आमी वावरूंक जाय. आनी जेन्ना स्वर्गींचें राज आमी जोडूंक वावरता तेन्ना आमकां स्वर्गींचें राजाचें इनाम, देवाक रूप पळोवंक आमकां एक संदी फावो जाता. हे पवित्र मिसाचे भिटेन वांटो घेतना अदीक आनी अदीक भाग्यवंतपणाची मनशां जावंक मागुया. सगळीं भिरावया. सोत म्हणटा तेवा सोत पुडवेदार बापा, स्वर्गार प्रतिमेच्या आमची सुक्रिस्ता ताच्या एकल्याच पता आमच्या सुम्या तो पवित्रात्म्या वळी वळी सांबाळलो. हांव कर्मरेतान चलमलो पोस पताका ताणे गोस सुस्मे ताका कुस्सा सरलो. तो मेलो ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदे देवलो. तिसऱ्या दिसा मेळ्यांतलो जेवण जालो, स्वर्गात चल्लो. सपुर्वितार त्या बापाच्या उजन बसला. तुयतांची बेलमेन्याची मोसंबी करून येतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कतोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जेवणपण, सासताचे जिवीत. आमेन. भोव पवित्र त्रित्वी आनी पवित्र कुटुंब जावन आसात फामिलीचे नमुने. ह्या नमुन्यांक दोळ्या मुखार दवरून आमचे फामिलींनी आपले जिवीत जियोंक थोडी मागणी तांचे खातीर बापाक उबारुया. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पसोत, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा पसोत आनी सगळ्या याज्ञिका पसोत. कुटुंबाची आत्मिकताय सदांच गोड करूंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजीक सदांच पवित्र गोराब्या सारके अखंड जिवाळ आनी खुशाल करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची आमच्या राजकारणी मनशां पसत नितीन आनी जबाबदारेन आपले कायदे पाळून मनशाच्या जिविताच्या देण्यांक तांणी मान दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट कर. आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांच्या एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचो गोराबो भुरग्यांच्या देण्यांनी भरून तांकां सदांच खुशाल दवरूंक कुडी ओतम्यांची भलायकी तांकां फावो जावंक तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट कर. हांगा हाजीर आसतल्या सगल्यांचेर आनी अदी करून काजारी जोड्यांचेर देवाची कृपा मागुया. तांणी नाजरेताच्या कुटुंबाचेर नदर मारून लग्न बेसाचे पवित्रपण भोक्तीपणी जियोंक आनी सदांच एकामेकाक विस्वाशी रावंक भाग्यवंत जावंक
बापाचो आदार मागुया. तोया बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बापा, तुज्या हातांत आमची गरज घातल्या. आमकां फावो जाल्यार ती शार्ती पावय म्हूण मागता. तुज्या मोगाळ पुतांनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. तुकाच बाबा सोर मोचे दिता तुका एकाने. तुकाच मुक्ता सोर मोचे तुझेच ते कुरकाशेले. मोजे हात घे मोजे पाय घे स्वीकार कर हांव दाखोवचें. तुजो मोग पुरकोट करूं शुकवण सगळ्यांक दिवूं. म्हज्या बाबा भणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पडवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मेंगमेंग आमच्या नाक्या पयसुबेच्या गांवांक सुरविसपूर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मोन आनी पुनर्जीवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भोगतांक तुवें जैतिवोन केलें आनी अमोर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमचें भोंवतणी आसून बावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनंती करतात म्हूण आमी सोत मानता आनी तांचे पासो तुका दिनवासून हो योद तुका समर्पिता. तांचे विनवणेन ह्या योजना वरवीं आमचें जिवीत फळाबरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचें सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोतवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्वकालीन सोरुताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, आमचे आवयचो सर्गींच्या जेरुसलेमाचो आज करता आमी उत्सवाचो दोबाजो. थंय मोहिमेक पावलोल्या आमच्या भावा भयणीचो सासनाक गासता वाकाणणेचो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या वर्त्या वांगड्यांचो पृथ्वेर फुलता संतोश पवित्र सभेचो आमी तुजी ओस्कोत वाटसूर भुरगीं बवार्थाच्या उजवाडान चलोवन वेतांव ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शेकी फुडें सरतांव दावी दावी आनी सोमें तुज्या दुता भोगता सांगाती आतांच थांव निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायतांव. Dolbaranzo sorves porto, Sorgani संसार भोला तुझ्या वैभवान उन स्वर्गी तुका सोय सोय sorves पोराचे नावी येता ताका सोय उन स्वर्गी तुका सोय सोय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेच कुशेन कोश्ट मरण सो सुंगवेचे हे आहादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोहटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ही म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची ही कूड तुमचे पासोचो मोहर पोहूंची.
ते हेसपुरी जेवण जातोच ताणें हे काहल्स घेतली तुका नव्यान देनवा हासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी ही म्हणलें तुमी ही सोमेस्त घेयात आनी आंतले हें पियेयात ही म्हज्या रोगताची ही कास नव्यानी सासणी कोराराचें हें रोगोत पातकांचें हें बोगसणें मेळच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां हा पासोत ते वारो तो होलें हे म्हज्या उगडासा कोरा बावार्ताचो गूट पोरगोटुया Jesu melo, Jesu Jesu জীবন sala, sala, Jesu noviane tolo. Jesu melo, Jesu জীবন sala, Jesu noviane tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती पडूंक ग्रास करता आनी हो जिविताचो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडां रगोस सेवतरामा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तालोले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वस्तर मेल्ल्यान ती आमच्या बाबण्याची काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट गोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडसुळीत तुमकां म्हण पडूंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दोया कोण मम्मी मागता अंकवार मरे देवाच्या माई सांगा ती तिच्या पोती भाग्यवंत तुजे भाग्यवंत दोरमता भाग्यवंत तुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासल्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदवेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या हा सासना Amen. देवान आमकां सगल्यांक आमच्या बेसा प्रमाणे पवित्रताय जोडूंक आपयला तर हें जिवीत जियोंक आनी जोडूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान तुमकां आनी म्हाका करपा मागुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समखायो तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्यांक बुशिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडूं नाका पूण वाटेंतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करण्या जिवितान सवस्क आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भशेन ओतरेकता तर आमकां तुज्या दार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजीच आसनाच्या आसना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरून तांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं तुमच्या हिसाबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. पवित्रतायेचें जिवीत जोडूंक तुमकां आनी म्हाका आदार आनी सांगात जातलो पळय सोमी जेजू क्रिस्त बाबार्थान सोम्या घेता ती सगळीच सुभागी सुम्या ते म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण ज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली.
ओथमेकुम्या म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशी येता. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिलो कोचरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सोवें तुजीच अजाबून पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतोश बरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशेवन रावतल्या बाबा भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस अदीक वाडूं, दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शेकी तुज्या मोहिमेमोंत भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. अपुरबायेच्या मुगाळ बाबा भयणानो, तुमकां सगल्यांक पळोवन आमी जाय ते खुशाल. जशें ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान सादार आमकां कळयल्लें की कोणाक मिर्साक येवपाचो कायदो ना, बिस्म सायबान ह्या कायद्यांतली आमकां मेकळी डिस्पेन्सेशन दिल्या आनी ह्या खातीर दर दिसा जी मिसां जातली ती सगळीं मिसां एक भाशेन. कोणाक थंडी आसा जाल्यार, जोर आसा जाल्यार टॅबलेट घेवन मिसांत वांटो घेवप सारकें न्हय. वो 65 वर्सां जाल्लीं आसात कारण दे आर मोर वाल्नेरेबल. आमी कळयता गोंयांत कळसो नाका ही चळवळ जी सुरू जाल्या आनी हांकां तेंको दिवंक तुमकां उलोवप. आयज चांदोर 10:30 वाजता, रातचे 10:30 वाजता ते सकाळचे 5 वाजता कॅन्डल लायट प्रोसेशन आसतली आनी ह्या खातीर मागतलो तुमकां हातूंत वांटो घेवंक. कोणूय वचूंक सोदता जाल्यार आमी ट्रान्सपोर्ट करतले. 10 वाजता सकाळीं, 10 वाजता रातचे ताणें येवंक जाय. सो बाय 10 वी लीव. दोनपारां मेरेन तुमी तुमचीं नांवां म्हाका व पाद्विगाराक कळोवची. तुमी काळे कपडे घालून येवचे. आतां शेवटाचो आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमी जेजूक शेवतले. एक आल्तरा मुखार आनी मोदें 2 स्वाताचेर आमी जेजूक शेवतले. तुमी येतात तेन्ना तुमी पळयलां न्ही सर्कल आसात तो सेफ डिस्टन्स धरून येयात. आमी जेजूक हाताचेर शेवतले. आमचो उजवो हात जो बरयता तो हात तो सकला. दाव्या हाताचेर आमी जेजूक शेवतले. जेजूक हाताचेर घेतल्या उपरांत कुशीन वचून मास्क सकला काडून उजव्या हातान आमी जेजूक शेवतले. ही मांडावळ तुमी पाळटल्यात म्हूण तुमकां आदी फुडें शाबासकी. आमचे फुडारी दाखयता ते भाशेन आमी चलुया. आयची मांडावळ करूंक जायत्या आमच्या फुडाऱ्यांनी आमकां आदार दिला. तांकां शाबासकी आनी देव बरी करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं आनी सोड पुडेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. पवित्रतायेची जिवीत जोडूंक क्रिस्ताच्याच नांवान तुमकां धाडटा. Sogliami portungara Tacia mogak munciacico Gesù camce mode d'oro E come capriti nativo Sogliami portungara Tacia mogak munciacico